फाटल्या वर्सभर कोरगांव मायणाकारांक पिड्ड्यार आनी पचपचीत उदक मेळटा। नळ्यांतल्यान येवपी हे उदक पिवपाचे लायकीचे ना। शाळेंतलीं भुरगीं पिवपाक दिल्लें उदक आसा तशें परत घेवन येतात। कांय जाणांची भलायकी बिगाडल्या। उदकाचो प्रश्न सोडयलो ना जाल्यार उदका विभागाचे मोर्चा काडपाचो संकेत मायणाच्या उदक पिडेस्त बायलांनी दिला। हेल्थान उदकाची बेगोबेग चांचणी करपाक जाय। पाणी हाडून दिला आमकां त्रास आसा खंयच ना। आमकां ती सोय करूंक ना न्हू, बांयची बी सोय करूंक ना। करता करता म्हणून सांगले ते उदक गटार बांधता म्हणलं तर अजूनही ना थंय कोण काय करता। आमकां ते बरें फ्रेश उदक जाय। आमकां शीत सुद्धा बरें लागना, शीत रांदता तें सुद्धा बरें लागना। आमी थंय घेतली कळशे घेवन, कशी ना कशी येतली कळशे घेवन आनी तुमकां दाखयतले बाय हे उदक बाय पळया तुमी पिवन, तुमी की कसले उदक पितात आनी आमी कसले उदक पितात। आमकां खारट उदक कितें तरी बरें सोडूकूच जाय न्हू उदक। बील बरें घेतात, बील खंय सोडटात। शीत रांदता तें बरें लागना, पचपचीत लागता, पडटा। सांजेक उरना, सकाळी रांदलेले च्या बरी लागना। भुरगीं इस्कॉलान बोटार भरून व्हरता, आई पाणी बरें लागना म्हणटा पिवंक, पचपचीत पाणी म्हणटा। आनी फाटल्या दिसांनी आमी गेल्ली म्हणजे आतां जाले 2-4-5 महिने डिपार्टमेंटान गेल्ली उलोवपाक। कित्याक सांग आमकां बिलाक लागून प्रॉब्लेम जाता। बिल कंटिन्यू महिन्याच्या म्हयन्याक येवंक जाय। ते आमकां 2-3 महिने कंटिन्यू महिन्याच्या म्हयन्याक बिल येयला। आता 4 महिने जाले बिलूच आमी बाबा खंय कामाक ना, धंद्याक ना, कित्याक एक ना। बरोबर बिल आमकां भरपाक जायना न्ही, तशें आमची पोसूच ना न्हू, तशें जॉबूय ना की एक बरोबर सगळं इतको पयसो लागीं करता आनी तेतून घालतले। तशें जावं शकना न्हू, महिन्याच्या म्हयन्याक बिल दिवकूच जाय। कोरगांव पेडणेच्या मायणा वाड्यार नल से जल येता खरें पूण पचपचीत पिड्ड्यार पिवपाचे लायकीचे ना। उदक पिवपीच हें सांगतात। हें उदक पिवन भलायकी इबाडपाक लागले अशें तेंचें म्हणणें। मायणा वाड्यार सुमार 15 घरांतल्या नळांक पिड्ड्यार उदक येता। सरकारान हर घर नल से जलची तरतूद केल्या खरी, पूण नळांतल्यान पचपचीत वा पिवपाक जावचें ना अशें उदक धाडटलें अशें आदींच सांगूंक नासलें। नितळ उदक हो दरेका नागरिकाचो हक्क, ते खातीर तांकां याचना करपाची पाळी येवपाक नाका आसली। सिरियसनस लक्षात घेवन हेल्थ आनी PWDन ताबडतोब उदकाची इन्स्पेक्शन आनी चांचणी करची पडटली। हो विशय मनीसपणाची नदरेंतल्यान सोडोवचो पडटलो, नाजाल्यार उदका विभागाच्या ऑफिसार मोर्चाचो पर्याय आसाच। आमकां हे उदक असलें येता, तोंडान घेतल्यार पचपचीत, च्या घेवनच जेवण जेवनच ते कशें म्हणून हें करूचें। ही जाणटी मनशां आमकां उब्या रावंक शकती ना, ते कशें काय म्हणून हे पाणी उदीक पिवपाचें। आनी पिल्लं घेतलं जाल्यार घोट मारूं नजो। आनी ह्या उदकान आमी कशी वावराची आनी कशें काडची। एक तर जाणटी मनशां कितें करूचें सांग। आमकां कितें जालें जाल्यार कोण पळयतलो, कोण पळोवपी ना, दिवपी ना, घेवपी ना। आनी आमकां येवन डिपार्टमेंटानसून येवन नळाचें उदक पळोवचें आनी आमकां ह्या उदकाचो काय तो आमचो पडलो लावपाचो। हे उदक खंयचे पचपचीत येता, ते मानचे वेले येता काय आनीक खंयचे येता ते आमी कांय नकळो। आमकां चानेलचें उदक ते उदक बरें आसलें, ते आमकां उदक दियात। आमकां बील आतां म्हयन्या दिना हे 4-4 महिन्यांनी 5-5 महिन्यांनी बील दितात। युनिट वाडटा तशें पयशे वाडयतात आनी बील दितात। आमकां पोसूंक कोण ना, 2000 घेता ते आमकां पावता, सरकार दिता तो तें पचपचीत। च्या करता ती पचपचीत, पाणी पितात तें पचपचीत, खारट पचपचीत अशें लागता। भुरग्यांक शाळेन दिता बोटार भरून, ती भुरगीं पियेनासतना घरा येतात, बरें लागना म्हणटात। जालें बाबा वरस जायत येयलें, आमच्या जिवाक हें पाणी पिवन बरें ना। ताळ्यार खसखसता, पांयांक वयटा, पोटान काय जाता पाणी आनी आमकां घोळ येयल्ल्या भशेन जाता पिवन। पाणी पचपचीतूच लागता, खारट लागता। हें उदक आमकां मानशेचें दिता दिसता, खारट सोडटात हें मायनानूच सोडटात, बाकी सगळे लोक बरें पितात। कोण सयर येता ते म्हणटा अशें कितें गे तुमचें उदक लागता पचपचीत म्हणटात। आमचें थंय बरें आहा उदक म्हणटा, गोड लागता काय बरें लागता अशें उलयतात। ह्या उदकाक लागून आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता। कित्याक सांग तें उदकूच पचकें येता, ती चावेक लागून प्रॉब्लेम, आनी कितें आदन वतले आनी कितें जालें करतले जाल्यार प्रॉब्लेम जाता। ते आमकां पिवपाक सुद्दां बरें लागना।
कितें सांग चाव जर अशी गेली आमकां कितें लूज मोशन कोणाक जाय, कोणाक आनी कितें जाय, कोणाक जोर येत असलें उदक आमी पिवपाचें? आमकां असलें उदक नाका. आमी आतां कितें करतली, पळय सर 8 दीस 15 दीस पळयतली आनी आमी डिपार्टमेंटान वयतली, कंप्लेंट करतली डिपार्टमेंटान. ते वयतली कळशे घेवन वयतली डिपार्टमेंटान आनी तांकां सांगतली हे तुमीच उदक घेवन पळया, हे कशें लागता, बरें लागता तुमकां काय कशें खारड लागता, हे तुमी पिवू शकता. आमी तर पिवू शकना, तुमी पिवू शकता जाल्यार तुमी पळया हे कशें कितें ते.